आयज हांवें केलां सुंगटां भेंड्याचें जिरें मिरें. हिंगा पळय हांवें 4 मिरसांगो घेतल्या, 2 मिडियम टमाटां बारीक कातुल्ल्या, 4 ही पळय सोलां घेतल्या आनी हे पळय 2 मोठे कांदे घेतल्या बारीक चिल्ल्या आनी 2 टेबल स्पून हिंगा टॅमरीन पल्प घेतला आनी जिरें मिरेचो पावडर. 15 एक हे भेंडे घेतल्या आनी एक 20 एक ही सुंगटां आनी मागीर तितून 1 टेबल स्पून जिरें मिरेचो पावडर घालून सॉल्ट घालून मॅरिनेट करून दवरपाचें एक 15 मिनिट. हिंगा 2 टेबल स्पून कोकोनट ऑयल घातल्या आनी हो पळय तो चिल्ललो कांदो मातसो एका मायजूच लागता बिकॉज आमकां ग्रेवी बरी ती दाट कशी जावपाक जाय. आनी हिंगा 1.5 टेबल स्पून हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट घातल्या. मागीर जिंजर गार्लीक पेस्ट बरी सोते जावन मागीर तितून टोमाटां घातल्या. मागीर 1.5 टेबल स्पून हांवें जिरें मिरें पावडर घातला. तें बरें सोते जावन मागीर इल्लें हें 2 कप कहें उदक घालना. उदक तें बरें शिजलें म्हणटकूच मागीर तितून इल्लें मीठ घालपाचें. मागीर तितून हे चिल्लेले भेंडे घालपाचे. हे भेंड्यांक हांवें मीठ लावन दवरलेले मागीर ते घालपाचे आनी मागीर मातशें गो तें शिजपाक जाय आनी मागीर शिजलें म्हणटकूच तितून मागीर ही मॅरिनेट केलेली सुंगटां घालपाची. मागीर शिजता तितून टॅमरिनाचो तो पल्प घालपाचो, ती सोलां घालपाची आनी ग्रीन मिरसांगो. चड वगत शिजप न्हू ती मागीर सुंगटां घालून कित्याक मागीर सुंगटां रबरी जाता आनी मागीर लास्ट बंद करचे पयलीं गॅस लॉट्स ऑफ कोरिएंडर लिव्स घालपाची. चल आमचे सुंगटां भेंडे जिरें मिरें रेडी. Tudziac kocham, rał to